अपुरबाईच्या भावां भयणानो, मारिया आतां 6 वर्सांची पिरायेर पावलां. पूण तें बरें ना, दुयेंत आसा, हॉस्पिटलांत बाबडे. तें 4 वर्सां आसतनाच ताका कसली तरी पिडा जाल्ली आनी ही पिडे खातीर ताच्या आवयन बापून मार्तान आगुस्तो हाणें जायतें केलें. जायत्या दोतोरांक दाखयलीं, जायत्या हॉस्पिटलांनी ते भोंवलीं. ह्या 4 वर्सांच्या भुरग्यांक आमकां ही पिडा कित्याक कसली काय ती जाणा जावच्या खातीर. पूण खंयच्याच दोतोराक आनी कोणाकूच तें समजलें ना. जायते तांणी ट्राय केली, पूण हें मारियाक अशें कित्याक जाता, तें बोगोर बोगोर पिडेंत कित्याक पडटा, वो ताचो जोर येता तो कित्याक असो देंवना, हें ताका समजलें ना. आनी आतां ह्या 6 वर्साच्या भुरग्यांच्या बाबड्याची पिडा इतली गंभीर जाल्या की ताका पळोवन खूब चुरचुरे. माय तरी दीस रात आपल्या बायेच्या हाताक धरूनच म्हणटा, बाय मागता गो हांव तुज्या पासत, जेजून तुका बरें केल्यार पुरो. एक पेकोयनाचो देवान हात लावूं तूं, कित्याक तूं जाय आमचें, तूं बाय. पूण हो बापूय बाबडो सगलो थरथरतालो. तो बायेच्या हाताक दोत्तालो करो, पूण ताका थोडे फावटी हें नासलें कितें म्हणचें, कितें करचें. पूण ताणें भरवोसो सोडलो ना की आपल्या सुपुल्ल्या बायेक 4 वर्सांच्या देवान असली पिडा दिल्या म्हणून केन्नाच ताणें शीण अशें केलां ना. ती फकत देवा लागीं मागीत आसलेली, गॉड गिव हिम 1 चान्स. आमच्यांनी तुज्या विशीं कांय म्हणपाक जायना, पूण आमकां एकूच चान्स दी. हे आमच्या भुरग्याक वाटाय, आमकां जाय तें बाय आमचे बरोबर, तुज्या लागीं जाता सगलें. आनी अशें सांगूनय ताणें जायत्या जाणांक ही खबर पाठयलोली. एंड मेनी ऑफ देम वे प्रेयिंग फॉर हर. हाका भुरग्या पासत मागतालें. आनी एका दिसा खंय अशेंच घडलें की ते हॉस्पिटलांत पाप साहेब पावून सरलो. तो आयलो खंय ते दुसऱ्या कॅन्सर जाल्ल्या भुरग्यांचे खबरेक, कित्याक तिवूय कॅन्सराची पिडा एक दुखेस्त पिडा धाकटुल्या भुरग्यांक जावप म्हणजे तांचे आवय बापूय खूब निराशी. तो आपले बेटे उद्देशी ह्या आवय बापायक बुजवण दिवचे खातीर, एक बरोसो जिवो करचे खातीर आयिल्लो कडेन ताका कोणें तरी मारियाची खबर दिली. हांगासर एक भुरगें आसा अशें म्हणून. आनी पाप साहेबाचें काडे चुरचुरलें, जे भाशेन आमी जाणो ते भाशेन. आनी ताणें परवानगी मागली, कॅन आय सी हर. ते दोतोर ताका धाडूंक सोदी नासलेले, कित्याक मारियाची परिस्थिती एकदम बिगडलेली. नो विजिटर्स वर अलाउड. पूण कितें तरी जायत तशें म्हणून पाप साहेबाक लागून ताणें दिली परवानगी. पाप साहेब ताचे भेटेक घेतलो. इट वॉज अ मिरेकल. हांव वेळाक लागून सगळी काणी लांब करूंक सोदिना ती. पूण पाप साहेबाचे वेंगेंत, पाप साहेबाच्या आसणे उद्देशी, पाप साहेब थिंगे पावलेले कडेन त्या मागण्याच्या वातावरणांत, ह्या आवय बापायच्या भावार्थान, थंयसर आसलेले दोतोर नर्सींच्या सगळ्या भरवेशान ही पाप साहेबाचे वेंगेन ह्या भुरग्याक पेकवणी हाडली. ह्याच्या भुरग्या लागीं उठूंक जायनासलेलें भुरगें पाप साहेबाच्या वेंगेन पावलें. पाप साहेबाचो पेकवणेचो उमो, बरवेसाचो उमो ह्या भुरग्याक नवें जिवीत दिता. मोगाच्या भावां भयणानो, बरो वसो. आमच्या जिवितांत कितें ना कितें जाताच. आमी हांगासर सगळे एकठांय जालेले. आमच्या जिवितांत आमी कोस सोंसल्यात. आमी जाणा बरवोसो सांबाळप म्हणजे कितें तें, बरवोसो कित्याक आमी सांबाळूंक जाय, निराशीपण म्हणजे कितें तें, कशें तें गिरासता, हाचो आमकां सगळ्यांक अनुभव आसा. तुमकां आसा तुमच्या खासगी जिवितांत, कुटुंबांत जिवितांत, म्हाका आसा म्हज्या याज्ञिकी जिवितांत. पूण मोगाच्या भावां भयणानो, आमच्या जिवितांत अशें निराशीपण येता म्हणून आमी अशींच खार मानून घेतली मनशानूय. जे भाशेन हांवें सुरवातेक उगडास केला ते भाशेन आमचो देव जिव्यांचो देव, आमचो देव मेलेल्यांचो देव न्हू. आनी त्या पासत हो देव आज भाग्यन फ्रांसीस शावेराच्या परबे समयार आमी तयारी करता आसतना आमचे पोत्तो आमच्या लागीं उलयता, आमकां गोट करता, आमकां बरवसो दिता. त्या पासत आयची वाचपां पयलें प्रकाशनेचें, जी निमाण्या दिसांची लुवण्याची नितीची खबर करतात तेन्ना तातूंत कडेन आमच्यान एक बरवसो किल्लूंक जाय. जी कोण सगळीं निराशीपणान जेजूक चिटकून रावतात आनी दुसरी जी कोण निराशीपण आसात ताका जेजूचे बळ आनी उपकार जातात, ती लुवणेच्या वेळार ती बापाच्या गोपांत. लुवणी आमची सगल्यांची जातेली, आमच्या कोरण्याची, पूण आमचे सगळे निराशीपण न्हय, एक बरवेशाची कीट आसा देखून आमी बापाच्या गोपांत तातूंत आमी आसतलो जाल्यार जेजू हीच खात्री, होच बरवसो ताच्या शिसांक तो दिता. जेन्ना निमण्या वस्तूंची तो गजाल करता आसतना तो तांकां भिवयना, सांगता सोत कितें तें. हे सगळें घडटलें, अंतराळे वस्तू घडटल्यो, ओशाची पिडा येतल्यो, जें कितें तुमी पळयतात तातूंत फातोर फातोर उरचो ना, पूण गोट रावात, चोत्रायेन चलात, शिडूक रावात.
जायते जाणां येतली आपूण म्हूण सांगचो आनी गोडे तुमच्या बोरव्याशा लागीं गोडे ते खेळटलीं पूण भिये नाकात हांव आसां ही खात्री जेजू तांकां दिता आनी हेंच वाचप जरी तर मुखार तरी वचत जाल्यार थंयसर आमकां शेवटाक उतरां मेळटलीं तुमच्या माथ्याचो एक एक केंस लेगून मेजलोलो आसा असलो देव आमचो आनी असलो देव तर मोगाच्या भावा भयणानो ह्या देवाक जरी तर आमी भेटूंक येता आनी आमी जायते जाणां जरी तर दिसपटाक आमी भेट्टा जाल्यार होच बोरमोस आमच्या काळजान जिवो दवरूंक आज बागेत फ्रांसीस सावेराचो उलो कित्याक ताणें जायत्या जाणांक बोरमोसो दिलो जायत्या जाणांक ताणें आपल्या आसले उद्देशी देव जिवो आसा म्हूण सांगून खाला पडलेल्यांक ताणें उठयलो आनी बोरव्याशान जिवापाची वाट शिकयली त्या पासत आज आमच्या नियाळाक हे 3 के व्हरूया पयले सुवातेर बोरमोसो आमी दुसऱ्यांक दितले जाल्यार म्हज्या खासगी जिवितांत तो बोरमोसो आसूंक जाय वी शूड बी पीपल ऑफ होप आनी त्या पासत ह्या उत्सवीक वर्साक जी पाप साहेबान आमकां चीट बरयल्या स्पेस नॉन फाकुंदीत हातूंत तो आमकां शिकयता आनी म्हणटा होप डजंट डिसअपॉयंट पयलींच उतरां ताची रोमकारांक बरयले 5वी आवेस्वरांतली 5वी वोड ती आमकां बोरवोसो फटयना माय डियर फ्रेंड्स दीस आर नॉट जस्ट वर्ड्स दॅट्स अ रियलिटी जी आमची काळजान त्यो घालूंक सोदता त्या पासत ऑल ऑफ अस आर प्रेझंट हियर शूड रिवायव दॅट होप आमी हांगासर सगळीं जी बागेन फ्रांसीस शावेराक मान दिवंक आनी क्रिस्ताची पाटलावदारां कशी हाजीर जालेली आमी सगळीं उठून म्हणूंक जाय आमी बोरव्याशाची पोरजां वी आर पिलग्रिम्स ऑफ होप आनी त्या पासत आमच्या जिवितांत कोस्ट येतले वय आनी आयल्यात गोडे आसतले पूण आमी खाला पडची नात आमच्या जिवितांत गोडे कोस्ट येवन गेले पूण हे बोरव्याशाक लागून गोडे कोश्टाक फळ मेळ्ळें ह्याय फुडें गोडे आमच्या जिवितांत कोस्ट येतले पूण आमी खाला पडची नात आमी दर एकलो आमच्या जिवितांत येतले कोश्टांक ह्या जेजूच्या बोळांत आमी गोठायेन बोरव्याशान आमी फुडें व्हरतले हो आज किरीत भाशेन जेजूचो सांगात आमकां जेजूची गोठाय आमकां फॉर अस टू बी इच वन ऑफ अस टू बी पर्सन अ डॉटर एंड सन ऑफ गॉड एज अ पर्सन ऑफ होप बिकॉज वी आर पीपल ऑफ होप आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणानो आमचे कोश्टां दुकान आमी आमचो भावाक जिवो करुया आमच्या कोश्टां दुकान आमच्या सगळ्यान देव आसा हे आमी हाजीरपण ओळखून घेवया हो जो देव मिसाचे बेटेंत उड्या रुपांत आमच्या काळजांत येता तो आमच्या सांगाताक रावूंक येता आमच्या कोश्टां दुकान वांटो घेवंक येता आमचो बोरवोसो जिवो करूंक येता असलो देव आमचो भिवपाची गरज ना ह्या जगान सांगतात तांच्या भाशेन उतरां न्हू ती पूण देवाची ही उतरां खरी उतरां ती बोरव्याशाची उतरां ती ह्या उतरांक वेंग मारून आमचो बोरवोसो जिवो करुया दुसरी के कुटुंबांत मोगाच्या बाबा भयणान आमकां सदांच शिकयल्लें आसा की आवर फॅमिलीज आर द डॉमेस्टीक चर्चीस आमकां सांगलेलें आसा की आमच्या कुटुंबान भरतेपण आसा आमचें कुटुंब एक देवाचें देणें आमकां आनी त्या पासत आमची कुटुंब जेन्ना आमकां म्हत्वाचें तेन्ना आमी कुटुंबाची वांगडी एकामेकाक बोरवोसो दिवपी वांगडी आमी एकामेकाच्या पासत जियेपी वांगडी आमी आनी देखून आज हो जो गोरकार आपले भयणीक आपले बायलेक एक बोरव्याशाची दिवती जाता ती आज बायल घोवा खातीर दिन वाचता हो जो घोव जाका आपली बायल आपल्या जिवितांत बोरव्याशाची दिवती जाल्या ती आज देवाक आपल्या कुटुंबा खातीर दिन वाचता आनी अशेंच आमच्या भुरग्या बाळां सवें असलेच आमचे घोराबे जावचे हें आज आमच्या फ्रांसीस शावेर आमचे कडेन मागता दॅट ऑल ऑफ अस a husband should become a strength of hope to his wife should become a strength of hope to a husband हे आमच्या कुटुंबाचे वर्तेपण पूण खोटा आज कितले घोराबे मोडपाचे दोशेर पावंक नात काय आज कितल्या घोराब्यांनी फूट ना काय आज कितल्या घोराब्यांनी सुसेग ना काय आज कितल्या घोराबे बिशपाच्या घरांत थंयसर एनाल्मेंट ते मागोनात काय कित्याक काय बोरवोसो तुटयला सपनां तुटयल्यांत आनी बोरवोसो सपनां तुटयल्यान देखून आयज आमचे कुटुंबीक जिवीत आल्लोलें आसा गोरकार आपले गोरकानीक विस्वासी रावलोलो ना देखून गोरकारांची सपनां तुटलीं आनी देखून गोरकार आपल्या गोरकाराक विस्वास ना देखून रेस्पेतान रावना देखून तिवूय सपनां तुटून गेलीं आनी त्या पासत आज आमच्या कुटुंबांनी आमी पळयता असलें वायट आमच्या कुटुंबांनी भितर सरलेले आसा देखून आज आमचे कुटुंब बोरव्याशान जिवपाक हाल्लेले आसात आनी त्या पासत मोगाच्या बाबा भयणानो आमचे कुटुंब एक पवित्र आत्म्याचें देणें म्हूण ओळखून घेवन ह्या कुटुंबांनी आमी बोरवोसो दिवच्याक तीच ती भास आमी वेदी मुखार दिलेली एकामेकाक सांगलेलें ताका मरो पर्यंत हांव तुका विस्वासी रावतलीं हो बोरवोसो म्हजो तुका
मोरो पर्यंत तुका सांबाळटले मानान रेखतले म्हूण पूण जिवितांत आडकोळ्यो आयल्यो जिवितांत वयर सकयल जालें बरोसो सांबाळपाचे सुवातेर घोडे इल्लेशें कितें उणें जालें आज तोच भाग्यवन फ्रांसीस शावेर परतून आमचें कुटुंब उठावंक परतून आमी एकामेकाक बोडाची गोठायेची जावंक गोरकांनीक आमी आवय बापूय आपल्या भुरग्यांनी आपल्या आवय बापायक बरवसो दिवंक आनी हे तरेन आमी बोरव्याशाचे साक्षीदार जावंक आज आमकां उलो तिसरी सुवातेर आमच्या समाजांत नदर मारल्यार घडये आमकां सगळींच काळोखाची घडये खूब दिश्टी पडत निराशीपणाचें वातावरण ओय बरवसो दवरलेलो बरवसो दिलोलो म्हणून विचून काडलेले पूण आज ताणें घडये आमकां काळोखांत उडयले आज घडये ताणें आमकां फोंडान घातले त्रासान घातले आमी म्हणटले आज समाजांत नदर मारल्यार घडये बरवसो नासलेले कितलीं जाणां निराशीपणान बुडलेलीं आमच्या तरणाटे बाबडे आज कामां मेळनात म्हणून एके वाटेन झुजतात बाबडे दुसरे वाटेन धंद्याचे बिझनेस चलता थंयसर आनी हे पासत आज निराशीपणान भरलेलो आमचो सरकार जाला गोंय जाला जायते आमच्या खोट्या वस्तूक लागून देखून आज समाजांत सगळे खोटेपण डिस्ट्रिक्ट पडटले कडेन कोण तरी आज बोरव्याशाची किर्ती पेटयता कोण तरी पाड जाल्लें गोंय आज आमकां राखूंक सोदिता कोण तरी थंयसर पुर्तुलें इल्लिगल आसा तें मोडपाची कडेन तजवीज करता कोण तरी शेतां भाटां थंयसर इल्लिगली घेतिल्ले कडेन तें आडावंक सोदता इल्लिगली थंयसर कोल जाय म्हणून थंयसर ट्रॅकिंग करून घरां म्हणूंक सोदता कोण तरी आज मोगाच्या भावा मेळून थंयसर बोरव्याशाची किट्टी घालूंक सोदता हे किट्टेक आमी हात घालपाची गरज आसा आनी जें कितें आमचें पाड जावपाचें दिसता तातूंत फकत बोरवसोच आमकां गोट सांबाळटलो आनी आमचो सगळ्यांचो जो बोरवसो एक उरूच जाल्यार हो सरकार पासून उरचो ना तो पासून आलतलो कित्याक आमी खऱ्या बोरव्याशान स्वताक जागो दितले आमी खऱ्या बोरव्याशान बोरवसो हाडटात तसले वस्तूक आमी उलो मारतले आनी हो खरो बोरवसो दर एका काळजांत आसा म्हणून आमी गोंयकार जागे जातले कित्याक गोंयकार बोरव्याशाचो मनीस म्हणून तो हाल्लोलो मनीस न्हय तो जैताचो तर हें जैत मोगाच्या बाबा भयणानो भाग्यवन फ्रांसीस शावेरा कडेन येता तेन्ना आमच्या काळजा मनांत निराशीपण येतात तेन्ना आमी गोठ रावुया जेजू आमच्या सांगाताक आसा म्हणून आनी जेजूक सांगात घेवन दुसऱ्यांक आमी जेजूच्या मुखामळ जावुया निराशी पडलेल्यांक आमी जेजूची साक्षीदारां तेन्नाच हें उत्सवीक ओरवस द इयर ऑफ द होप वी आर द पिलग्रिम्स ऑफ होप हे आमच्या कुरण्यांनी जिया उरतले आनी आमी जेजूची साक्षीदारां बोरव्याशाची दुसऱ्यांक निराशीपणांत आसलेल्यांक जिवीत दिवपाची साक्षीदारां जातलीं भाग्यवन फ्रांसीस शावेर आमच्या सभे आसा गोंयचो साहेब तो आमकां आलोवचो ना ताच्या बोरव्याशान आमी दुसऱ्यांक जिवीत हाडटले